कशी आसात? बरी आसात गी? आज एक हांव गाज सांगता. जेवण जेवू आपल्या रुचीचें, नेसण नेस पेल्याक देखीचें म्हणून हें आज खंयसर लागू जाता म्हळ्यार आमच्या काजारांनी. सांगल्यार आमी काजारांत आमकां मस्त नमणेचें जेवण पळोवंक मेळटा आनी आमच्या जिबेच्या रुचीचें, पोटाच्या बुकेचें आमकां जेवंक मेळटा न्ही. मस्त नमणेचीं पक्वानां थंयसर आसतात. भोव खुशयेन आपल्या रुचीचें आमी खाण घेवन आमकां जाय पुरतें खाण घेवन बिबाड करनासतना आमी जेवता. तातूंत नेसण नेस पेल्याचें देखीचें म्हळ्यार काजारांत आमची चलयो आनी आमचे स्त्रियो चलयो पुरा बऱ्यांतलें बरें न्हेसोन न्हेसोन येतात न्ही. काजार म्हणटाना बरें कर न्हेसोन येतात. फूल भांगार माळंगी आनी कितें सोबायेंत येतात. भोव खुशेची गजाल. जाल्यार आमी पळयता तातूंत सदांच जावन बऱ्यांतलें बरें देखी बरीत न्हेसण आसता. पूण आजकाल स्त्रियो हर एकांती मुखार आसात. आसचे हर एका संगतींनी, हर एका कार्यांनी आमच्या समाजांत स्त्रियो मुखार आसात. पूण कार्यनिर्वहण करतना आमच्या स्त्रियांचें नेसण चिकेशें पेल्याक देखीचें ना म्हणून म्हाका भोगता. हांव स्त्रियांच्या नेसणा विशयांत विरोध न्ही, पूण काजारांत फूल भांगार माळन साडो न्हेसोन व्हंकल येतना संप्रदायाचें नेसण म्हणून कार्यनिर्वहण करचें स्त्रियो सांगतात. पूण इल्लेशें संप्रदायाचें नेसण तांकां नाका. पूण देखी बरीत नेसणी आसचें पडटा. आदी दंवसाल आसा कार्यनिर्वहण करतना दग आसल्यार कितलें आसल्यार बरें आंगभर वस्त मुस्तायकी घालन कार्यनिर्वहण करतले न्ही. आतांच्या बरी पुरा एसीची हॉलां न्ही. उक्त्या मैदानार दनपारां वताक त्या मोडलांच्या माटवाच्यान तूं पुरा कार्य चलतलीं. भोव बरीं कार्य चलतलीं. पूण आज कितें जालां म्हळ्यार एसीची हॉलां रातीक डिसेंबर म्हयन्यांत आनी पुरा थंड आसता. ओपन ग्रावंड म्हणटा तातूंत दग आनी कांय जायना. पूण आमच्या कार्यनिर्वहण करचें काजारांनी सदांच सांगता. हेर सांगतीनी व्हड न्ही, काजारांनी मात्र हांवें सांगचें तातूंत कार्यनिर्वहण करतना दीस वेताना स्त्रियांची ह्या चलयांची मुस्ताकी देखी बरीत ना. संप्रदायाचें नेसण न्हेसोन व्हंकल मुखार सरता म्हणटाना सव्यार बसोंक सरता म्हणटाना संप्रदाय खंय आसा. नेसणांत संप्रदाय नातल्यार व्हड न्ही, संप्रदायाचें नेसण नातल्यार व्हड न्ही. देखी बर नेसण आसचें न्ही. ही देख भोवारी आयिल्लो काजाराच्या माटवांत सोबसो लोक सकट पळयता न्ही. दग नातल्यार हर एकी नातल्यार नेसण आसचें देखी बरीत आसचें न्ही. हांव स्त्रियांक विरोध ना. सूख आसल्यार बक्षिया. हांवें देखी बरीत नेसण मात्र म्हळां सूख आसल्यार बक्षिया. देव बरें करूं. म्हजें चॅनल आसा लवली लेन्स करावळी. लायक करा, शेअर करा, कमेंट करा, सबस्क्रायब करा. देव बरें करूं.